भियेता, ह्या राजकारण्यांक भियेता, ह्या राजकारण्यांक भिवून आवाज उठोवपाक भियेता, ह्या राजकारण्यांक आमी वोट मारला मरे, तुमी वोट मारला मरे, हांकां आमी कामगार कशे थंय कामाक धाडल्यात, हे सेवक आमचे, हे राजा न्हू, कितें ते काम जेन्ना सारकें करिना न्हू तेन्ना 5 वर्सां उपरांत तांकां मागीर उडोवपाचें जर ते काम सारकें करिना जाल्यार. आयज ते काम सारकें करिना, म्हारगाई इतली वाडलेली आसा सामान्य मनीस सोंसपाक शकना, गरीब बाबडो काबार जालो, पगार पावना, भुरग्यांक शिकोवपाचें काय संवसार करपाचो ते कळना. आयज परिस्थिती हेंच्यांनी इतली वायट हाडलेली आहा सारकी. साखर मेल्यांनी वाडयली, साखर वाडयली, पेट्रोल वाडयले ते वाडयले, डिझल वाडयतले वाडयले, सिलिंडर वाडयलो तो वाडयलो, लायटीची बिलां वाडयली ती वाडयली. कितें आतां घरान जी आमी डेली यूज करता ती साखर जी जी 40 आसलेली ती 70-80चेर पावयली. ही परिस्थिती आयची. म्हटल्यार हांकां सरकार चलोवपाक कळना. जी साखर, जो ऊस आमी उत्पन्न करतात, जे आमी ऊस लायतात आमच्या भारत देशान, कितें आनी जी साखर आमकां सवाय मेळोंक जाय, कितें ती साखर आयज भायरसून हाडची पडटा. ही परिस्थिती आयची. कित्याक तर आमच्या मंत्र्यांक इथनॉल जाय जालें तांकां. बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. साखर वाडली, आई साखर वाडली, हय रे पुता, ह्या सरकाराच्या तोंडार पाड पडली, मंत्र्यांचेर वशाड पडली, ह्या मेल्यां खातीर जनता रडली, ह्या मेल्यां खातीर जनता रडली, यांच्या तोंडार पाड पडली म्हणून जनता रडली. कमी कांयच जायना, म्हारगाई कमी जावपाचें नांव घेयना, संवसार कसो करपाचो, पगार वाडना, ह्या म्हारगायेन कांयच सेवींग जायना, पगार वाडना, ह्या म्हारगायेन कांयच सेवींग जायना. सोसायटीचें सामान हाडूं काय लायटीचें बील भरूं, ही वाडलेली बिलां खुबूच टेन्शन दिता, पयशे कशे एडजस्ट करूं, ही वाडलेली बिलां खुबूच टेन्शन दिता, पयशे कशे एडजस्ट करूं, आई विचारता. इतक्याच पगारान कितें करूं, भुरग्यांच्या शिक्षणाचें कितें करूं, कोणा फुड्यान हात फुडें करूं, इंट्रस्टाक पयशे घेवन मरूं, बापूय विचारता. ह्या सरकारान लोकांचें जगप कठीण करून सोडलां, सामान्य मनशाक रस्त्यार हाडून सोडलां, पावला आयज लोक रडला. म्हारगाई करून फक्त मंत्र्यांनी जोडलां, दोनाय हातींनी ओडलां. मेल्यांनी गरजेचे वस्तू म्हारग करून सोडल्या, भांगार, पेट्रोल, डिझल, लायट बिल, आतां साखर म्हारग करून सोडल्या. सामान्य मनशाचो कोणोच मोडून सोडला, जीवन कशें जगपाचें त्याचो विचार पडला. खरेंच ह्या सरकाराच्या तोंडार पाड पडला.